सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो, सामर्था परमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोमिया. मार्कासो शुभवर्तमान आणि अवस्वर 11 आणि वळी 1 पर्यंत. St. Mark's Gospel, chapter 11 and verses 1 to 11. जेरुसलेमांत जैत्यवंत प्रवेश. जेजू आणि ताचे शिष्य जेरुसलेमाक लागीं पावले आणि ओलिव्हे दोंगराच्या लागसार असलेल्या बेतपागेक आणि बेतानियाक पावतस आपल्या शिसां मदल्या दोगांक आपोवन तो म्हणालो, तुमच्या समकार आसा ते हळ्ळेक वसा आनी थंय भितर सरतानाच तुमकां बांदून घाल्लें एक गाडवाचें शिंगरू मेळटलें. आजून पर्यंत कोणूच ताचेर बसोंक ना. ताका सोडया आनी म्हजे सरशी हाडा. आनी तुमी कितें करतात म्हणून कोणी कांय तुमकां विचारीत जाल्यार सोम्याक ताची गरज आसा आनी गरज जाताच तक्षण तो तें पाटी पावीत करतलो म्हणून सांगा. शिस गेले आनी एक दारा बायलान उक्त्या रस्त्यार बांदून घाल्लें एक शिंगरू तांकां मेळ्ळें. ताणें तें सोडयलें. थंयच लागसार उबे आसलेल्या थोड्यांनी तुमी कितें म्हणून शिंगराक सोडयतात अशें म्हणून तांचो विचार केलो. जेजून तांकां सांगलें बरीच तांणी जाप दिली आनी तांणी तांकां तें व्हरूंक सोडलें. शिंगराक ते जेजू सरशी हाडून आयले आनी आपले दगले तांणी ताचेर सोडून घाले. उपरांत जेजू ताचेर सोडून बसलो. लोकां जम्यांत जायत्यांनी आपले दगले वाटेर हांतुळ्ळे. हेरांनी शेतां मळ्यांनी भेंडिल्ले रुखां झाडांचे ताळे वाटेर शिंपडायले आनी मुखल्यान आनी फाटल्यान वेतलो तो लोक बोब मारूंक लागलो, हो झान्न सरस्वतीचे नांवी येतेल्याक स्तुती जावं. आमच्या बापा दाविदाचें राज्य उदेंव, ताका आनंद जावं. हो झान्न अत्युन्नत देवाक. अशें तो जेरुसलेमा भितर सरताच देवाळाक गेलो. थंय सर वस्तू भोंवून पळोवचे भितर काळोख जावन आयलेले निमती तो आपल्या 12 शिष्यां सांगता बेतानियाक भायर सरून गेलो. देवाचें उतर हें वांखणी तुका क्रिस्ता. सोम्याक ताची गरज आसा आनी त्याच सोम्याक तुजी आनी म्हजी गरज आसा. एक फावटी एक दुकोर आनी गाय सांगाता मेळ्ळी. दुकोर गायेक म्हणालो, तुका सकट लागीं येतात, तुका बरें करून तुजें आंग पस येतात, तुका थोडीं पटलून धरतात, थोडीं तुका किस दितात आनी बरें करून तुका थोडीं धन रावतात. म्हजे सशी कोणी येना, म्हजें आंग कोणी पोशेना, कोणी म्हाका आपडनात, कोणी म्हाका धन रावनात. कित्याक म्हणालो. दुकरान कित्याक म्हणून गायेक विचारतना गाय म्हणाली, कित्याक म्हळ्यार तूं उपयोगाक पडटाय मेल्ल्या उपरांत. हांव उपयोगाक पडटा जीव आसतना आनी तशेंच मेल्ल्या उपरांत. दुकोर उपयोगाक पडटा मेल्ल्या उपरांत, गाय उपयोगाक पडटा जीव आसतना आनी तशेंच. आमी खंयच्या जातीचे? आमकां आमी कोणा सरी करीत. साबारपणी आमी दुकरा बरी जियेता. आमी हेरांक उपयोगाक पडटा आमी मेल्ल्या उपरांत. तुजी हास्त दुसऱ्यांची जाता, तुजें भंगार दुसऱ्यांचें जाता, तुजो दुडूय दुसऱ्यांचें जाता, तुजे सोर वस्तू तुजें उस्तुर्गी आनी कालिंगी तुजे कडेन आसलें सकट दुसऱ्यांचें जाता. तूं केदाळ उपयोगाक पडटाय? तूं केदाळ उपयोगाक पडटाय? कितले जाणां राखोन आसात कोणाकूच. LIC केल्या केदाळ मरता म्हणून. कित्याक मेल्ल्या उपरांत तूं तांकां उपयोगाक पडटाय.
पूण गाय जाल्यार जीव आसतानाय दूद दिता, शेण दिता, बरें करून गोठ्यांत घाल्लो पालो गिया कोली गुड्डोवन सारें दिता. मात्र सरकार असो गॅस येना जाल्यार आपल्या शेणा मुखांत गॅसाचो हांडो तुका तयार करून दिता. आनी गॅसाचो हांडो तयार जायना जाल्यार पयलींची आमची मालगडी शेण बऱ्यो तट्ट्यो करून बकऱ्यो करून सुकयतालीं आनी मागीर उज्यान घालून उजो पेटोवन रांदतेलीं. पळय मू पळय गाय कशी उपयोगा पडटा. मातणी मेल्ल्या उपरांत जीव आसतना असले पुरे सेवा दिवन मेल्ल्या उपरांत तुमी सोदून येतात की निवळीन मेळना. सुरतकाल म्हण मेळटा गी, या मँगलोरान म्हण मेळटा गी, हांगा कोडयाळांत मेळना, कर्नाटकांत मेळना, गोंयां मेळटा खंय. गोंयां धांवतात कोणाक सोदून. बरें समजलें तुमकां. गाय येता शिका, देखून आमी गाय येता शिकया. मेल्ल्या उपरांत उपकारा पडचे न्ही, आमी जीव आसतनाच उपकारा पडस. आतां एक तुमकां काणी सांगली म्हणून ती काणी धरून रावा नाकात. हांव आनी तूं आमी जीव आसतनाच आमी बऱ्याक पडचे आनी सगळ्यांक उपकारा पडचे म्हणून आज तुका आनी म्हाका आमकां सारकी वाट दाखोवन दिता. तुजो म्हजो आमचो सोमी जेजू एक बडी एकलो आस्पत्रेक गेलो खंय बऱ्यांतल्या बऱ्या डाक्टराक मेळूंक. आनी थंय पुरे बऱ्यांतल्या बऱ्या डाक्टरांची फोटो आसली. ती स्थापन केल्ली कोणी आस्पत्र. त्या आस्पत्रेन कोण नांवार्थीक डाक्टर तांची फोटो आसली. फोटो आसली म्हणटाना हो म्हणालो की त्या बऱ्यांतल्या बऱ्या डाक्टरा म्हाका मेळूंक जाय, त्या फेमस डाक्टरा म्हाका मेळूंक जाय. म्हणून नर्स म्हणाली की ते नात मेल्यात. तर म्हाका ताका मेळूंक जाय. नात मेल्यात, म्हाका बऱ्यांतलो बरो तोच जाय. ना तो गेला मेला. तुका मेळूंक जाय जीव आसल्याक मेळ म्हणटाना हाका समजलें खंय मेल्ल्याका उपकार पडटात की. आतां आस्पत्रेक येताना कोण जाय ताका? जीव आसलो डाक्टर, आस्पत्रेन हजर आसलो डाक्टर. वय मू त्याच भाशेन तुका आनी म्हाका आमकां संवसारांत जियेतल्यांक हे मेल्ले आसात ते आमकां उपकारा पडटात की. कोण जिवंत आसा तो मात उपकारा पडटा. आनी तो कोण सदां काळ जिवंत आसा कोण, जियेता कोण, तरी मेल्ल्यांक सोदून वचनाकात. जिवंत जाल्ल्या सदां काळ जीवन आसल्या जेजूतान तुका मेळटा जिवीत. देखून त्या जेजूतान आमी शिकया. आनी तो जेजू आज आमकां कितें शिकोवंक खुशी व्हरता. सगळ्या संवसारार फाल्यांच्या दिसांनी सांगलें न्ही गे, थोड्यांनी म्हाका थोड्या हप्त्या पयलें सांगलां तुमी कोंकणीन तशें म्हणा नाकात, ताळयां स्वायतार म्हणा. तुमी पुर्वजांनी सांगल्या बरी तसो आयतार म्हणा नाकात. कित्याक म्हळ्यार तुमी तुमच्या इगर्जेनी ताकान दवरला म्हणून तुमचेर खूब बळटीत म्हणून कोण कोत्ता तुमकां. तें कित्याक म्हणाचें तुमी ताळयांचो आयतार चुकोनी. आज भाव भयणीनो आयतार म्हणून अवतार जाता. हाज्या पयलीं हांवें सांगलां मामाच्या आयतारा दिसा ह्या ताळयांच्या आयतारा दिसा कितें बरें जाता म्हणून त्यो ताळयो काडून घेवन वय मू कोणाच्या खाणांत कोणाच्या आनी खंय न्ही आनी कितें बसून सगळें मीस जाताना थंय शिकोवन दिताना हांगा कलाकृती पुराय रेडी जातात. खंयच्या नमन्याच्यो कितें कुरीस करतात, खंयच्या नमन्याच्यो कितें डिझायन करतात. मात्र न्ही बश्यो थोडे पयलेंच चिंतून येतात ब्लेड हाडणेचे, सुरी हाडणेचे, नाल्यार कशें ती डिझायन करची गी म्हणून. आज हो अवतार चलता. तो अवतार तुका आनी म्हाका आमकां नाका. आज सारकें आमी जाणां जावया हाजो महत्व कितें. मात्र न्ही जेजू न्हू गाडवाचेर बसून जेरुसलेमाक जाल्लो प्रवेश जाल्लो उद्देश कितें आज आमी समजून घेवया, आयकवया. आयच्या शुभ वर्तमानांत मार्काचो शुभ वर्तमान आवस्वर 11 आनी वळी 1 पर्यंत. वयर कितें बरयलें ना? जेरुसलेमांत जैतेवंत प्रवेश. जेरुसलेमांत जैतेवंत प्रवेश.
आनी त्या सर्गीच्या जेरुसलेमान तुजो आनी म्हजो आमचो जैतेवन प्रवेश जायचे जाल्यार आज चीत दिवन ऐका आमी कशें प्रवेश जायचे थंयसर मागीर मुखार सरया उगडापणच्या बुकांत वचून 21 वळी 1 ते 3 ऐका बुक ऑफ रेवलेशन चॅप्टर 21 वर्स 1 to 3 सर्गीच्या जेरुसलेमा विशयांत आमकां तें आयको मेळटा ऐका तेदवा हांवें एक नवो आकाश एक नवो आकाश आनी एक नवी पृथ्वी देखली. एक नवी पृथ्वी हांवें देखली. पयलेंचो आकाश आनी पृथ्वी ना पयस जाल्ली. देखून पयलेंचो आकाश आनी पृथ्वी ना पयस जाल्ली. दर्योय नांच जाल्लो. दर्योय नांच जाल्लो. आनी हांवें पवित्र शहर आतां ऐका ह्या पवित्र शहराक ह्या सर्गीच्या त्या जेरुसलेमाक आनी हांवें एक पवित्र शहर नवें जेरुसलेम नवें जेरुसलेम हांवें देखलें. होरेताक मेळूंक वेचे होकले परी नेटोन आयते जाल्ले. देखून हें जेरुसलेम नवें जेरुसलेम सर्गीचें जेरुसलेम तुमच्या मतीन दवरा त्या वेळार म्हाका तुमकां हें उतार समजतलें. आनी त्या जेरुसलेमा भितर तुवें आनी हांवें आमी प्रवेश जायचे तर संवसारांत आसतना त्या इस्रायलांत असलेल्या त्या जेरुसलेमांत जेजू कसो भितर येयलो आतां एक मार्कस मंजेला वचो 11 वळी 1 ते 11 जेजू आनी ताचे शीस जेरुसलेमाक लागीं पावले आनी ओलिवे दोंगराच्या लागसार आसलेल्या बेतफागेक आनी बेतानियाक पावतस आपल्या शिसा मदल्या दोगांक आपोवन तो म्हणालो. पयलें सांगता आपल्या शिसांक अशें वचोंक नाका म्हाका अशें वचोंक नाका तुमच्या सांगता सोलोन वचोंक नाका. दोगां शिसांक तो आपयता आनी कितें म्हणटा तुमच्या समकार आसा ते हळ्ळेक वसा हळ्ळेक वसा आनी थंय भितर सरतनाच तुमकां बांदून घाल्लें एक गाडवाचें शिंगरू मेळटलें. गाडवाचें शिंगरू म्हळ्यार गाडवाचें पील धाकटें गाडाव हणकोर गाडाव न्ही हें म्हातारें गाडाव न्ही गाडवाचें शिंगरू गाडवाची पील म्हणयत वासरू म्हणयत गाडवाचें वासरू. अजून पर्यंत कोणूच ताचेर बसोवंक ना. कोणी बसोवंक ना कोणी बसोवंक कुशी व्हरूंक ना. गाडवाचेर कोणी बसयले पळयल्या ते तुमी पळयल्या आरबी गांवांत बसतात. आमच्या भारतांत गाडाव खंयच्याक वापरतात जाणात गे तुमी. आमच्या भारतांत तुमी गाडवां पळयला जाल्यार ती खंयच्याक वापरतात. धोबी तांची वोजी वय मू धोब्यां कडेन कत्ती आसा जाल्यार गाडवां आसा जाल्यार त्या गाडवांच्या पाटीर कितें घालतात वोजी घालतात वय मू. आनी उत्तर भारतांत आतां पुराय येयल्यांत पुराय ट्रक्कां आनी टिप्परांनी पुराय पूण पयलें माती खंयच्यार घालताली गोणी मदेंत बरी गोणी आसा जाल्यार मदें कातरताली आनी शिलांनी माती भरताली तिशीन भरताली आनी उखोल कोणाच्या पाटीर घालताली रेंवगी मातीगी सारेंगी गोबोरगी गाडवांक वापरलेलें वजें वोवंक. देखून हांगा जेजू म्हणटा येदोळ कोणी बसोनात ना कोणी लोक बसोन वेसोनातलो त्या दाळा. देखून जेजू एका गाडवाचेर बसोवन कुशी व्हरता आनी आपल्या शिसांक सांगता वचोन पळया आनी हाडा ताका सोडेया आनी म्हजे सरशीं हाडा. बांदून घाल्लें गाडाव. हाज्या पयलीं म्हणजे शिकोवण्यात हांवें तुमकां सांगलां उडास आसा की जेजूक जाय बांदून घाल्लें गाडाव. आज कोणाक कोणें बांदून घाला आज जेजू न्हू तुजे थंय येवन भितर सराचे तुका एका गाडवा भशेन ताणें ताका ताज्या गरजा खातीर वापरीचो जाल्यार बांदून घाल्लें गाडाव कोणें तुका म्हाका आमकां बांदून घाला. आनी साहित्य पटी सांगलें आसा संवसारान तुका बांदून घालांगी तुज्या रिती रिवाजान तुका बांदून घालांगी तुकाच तुवें संपूर्ण तरेन जेजूक समर्पीत करूंक या तुजे मार्फत जेजू कितें खुशी व्हरता तें कार्यगात करूंक कोणें तुका बांदून घाला कोणें तुका फाटीं दवरलां. भुरग्यांक जेजू सशें आड येताना ताणें म्हळें भुरग्यांक म्हजे सशेंक आडयनाका भुरग्यांक आडयताले तुका आनी म्हाका आमकां कोणें आडयलां. हेजेच एक कोटांत आसलेलें कोणें दुस्पट आयलां. कोण जेजूक आयकूंक खुशेन येतात धांवून येतात भावार्थान भरोशा पाती विश्वासपणान भक्तीपणान धांवून येतात कोणें तांकां आडयलां. आज बांदून घाल्लें गाडाव म्हणटाना आमकां कितले फावटी कोणी कितले जाणांनी बांदून घाला म्हणल्यार आमकां असं विचारया. म्हाका बांदून घाल्लें भाव भयणी न्हू 33 वर्सां 33 वर्सां म्हाका बांदून घाल्लें
संवसारान बांदून घाल्लें, संस्थान बांदून घाल्लें, वडिलांनी बांदून घाल्लें, रिती रिवाजांनी बांदून घाल्लें, सभेन बांदून घाल्लें, सोमोर्तीन बांदून घाल्लें, कुटुंबान बांदून घाल्लें, सैऱ्यांनी बांदून घाल्लें, इश्टांनी बांदून घाल्लें, म्हजे सांगत आसलेल्यांनी बांदून घाल्लें. पण आज सोडयला, आज सोडोवन आज संपूर्ण तरान हांव जेजूस जाला. ताज्या माना खातीर, महिमे खातीर, ताज्या गरजां खातीर, ताज्या उपयोगा खातीर. हांवें केदां म्हणजे हांव तुजो जाला जेजू, हांव तुजो जाला जेजू, हांव तुजो जाला जेजू म्हज्या काळजां, हांव तुजो जाला जेजू, हांव तुजो जाला जेजू, हांव तुजो जाला जेजू काळजां. आज हांव कित्याक तुमकां सांगता की म्हळ्यार कसल्यो अडकळ्यो, कसल्यो अडचण्यो, कोण तुका संपूर्ण तरान जेजूक समर्पीत करूंक, कोण तुका एक अडकळ बांदून घाल्ल्याक सोडया म्हणटा जेजू. जेजू आयिल्लो तुका ल्याक. लोकां समाजाला वचवा 4 आनी वळट ट्रायका. कोण बंद पासांत आसात, बंद धड्यांत आसात, तांकां सुटका दिवंक आयिल्लो, सोडोवंक आयिल्लो जेजू. ऐका लूक चॅप्टर 4:18. देवाचो प्रेरकत्म म्हजेर आसा. कित्याक दुर्बळ्यांक बरी खबर प्रगट करूंक ताणें म्हाका अभिषेक केला आनी बंदेंत आसलेल्यांक सुटका, बांदून घाल्ल्यांक सुटका दिवंक तो आयिल्लो. 33 वर्सां म्हाका बांदून घाल्लो म्हळें न्ही हांगे हांवें. पण आतां 30 वर्सां ताणें म्हाका ताणें सुटका दिल्या, सोडयलां ताणें. जेजून म्हाका सोडयलें सैतानाच्या पासांतलें, जेजून म्हाका सोडयलें दुस्मानाच्या इजांतां, जेजून म्हाका निवारलें सैतानाच्या पासांतलें, जेजून म्हाका सोडयलें दुस्मानाच्या इजांतां, जेजून म्हाका निवारलें. जेजू सरशी येवंक तुका कोणी आडयता जाल्यार तांकां म्हजे सरशिलो पयस सर सैताना म्हणा. वडोले सांगलां भावान. देवाची खुशी पाळूंक कोणी तुका अडकळ हाडटा जाल्यार तांकां सांगा म्हजे सरशिलो पयस सर सैताना. म्हजी गरज ताका आसा. कोणाक? तुजी म्हजी आमची हर एकल्याची गरज कोणाक आसा? पयलें जाय हांव आनी तूं, आमी कोणाक न्ही, संवसाराक. जेजू कोणी सारथी जाल्यार तांकां सांग कितें म्हणून. तुमी कितें करतात म्हणून कोणी तुमकां कांय विचारीत जाल्यार सोम्याक ताची गरज आसा आनी गरज जातच तक्षण तो ते पाटी पावीत करतलो. सोम्याक ताची गरज जाता. देखून आज हें गरजेचें. सोम्याक म्हजी गरज आसा, सोम्याक तुजी गरज आसा, सोम्याक आमच्या हर एकल्याची गरज आसा. देखून ताणें तुका म्हाका आमकां विंचून काडलां. साबार फुडें हांवें तुमकां सांगलां तें. विंचून म्हाका काडलाय, कोरपेन म्हाका बोरलाय, काळजान म्हज्या रावलाय, बेडार तुजें केला. विंचून म्हाका काडलाय, कोरपेन म्हाका बोरलाय, काळजान म्हज्या रावलाय, बेडार तुजें. ताणें विंचून काडलां. ताका गरज आसा भाव भयणीनो. जो सांजेला वचो 15-16 तुम्ही विंचून काडूंक ना. या तुमच्या घरच्यांनी, या सैऱ्यांदारांनी आनी कोणी विंचून काडूंक ना. ताणें तुका म्हाका आमकां विंचून काडलां तर ताका गरज आसा. ऐका, तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना. तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना. हांवें तुमकां विंचून काडल्यान. त्या गाडवाक, त्या शिंगराक जेजून विंचून काडलें. ताच्या पाठीर बसूंक आनी जेरुसलेमाक वचूंक. त्या शिंगरान जेजूक विंचून काडूंक ना. ह्या शिंगराच्या वडिलान, ह्या येजमानान जेजूक विंचून काडूंक ना. ह्या शिंगरात तुवें बसात जाय म्हणून. देखून आज सारकें समजून घे, जेजून तुका विंचून काडलां तर, ताणें तुका आपयलां तर, कोणी आडयता तर तांकां सांगा कोणाक गरज आसा. कोणाक गरज आसा? जेजूक ताची गरज आसा. देखून ताणें सांगलें ताका जेजूक ताची गरज आसा आनी गरज जाल्या नंतर तो ते पाटी पावीत करतलो. हांवें कालच्या शिकवणेंत सांगलें. ताजी येवजण तुज्या मारिपास संपूर्ण जाल्ल्या उपरांत तो तुका फाटीं संवसाराक धाडटलो. कितें तुजें संवसाराचें कितें आसा तें ती कूड संवसाराक धाडटलो आनी ताका कितें जाय तो घेवन वतलो.
ताका कितें जाय तुजो आत्मो जाय न्ही तुजी कूड ती तो घेवन वतलो आनी संवसाराक संबंद जाली कूड हांगा संवसारान सोडून वतलो तो शीस वेतात आनी कितें करतात शीस गेले आनी एक दारा बायल्यान उक्त्या रस्त्यार बांदून घाल्लें एक शिंगरू तांकां मेळ्ळें तांणी तें सोडयलें थंयच लागसार उबे आसलेल्या थोड्यांनी तुमी कितें म्हूण शिंगराक सोडयता पयल्यानच तांकां तयार केलां कोणी इसारते जाल्यार अशें सांगा आनी ताणें सांगल्या बरी तुमी ताका कित्याक सोडयतात खंय व्हरतात तांणी जाप दिली जेजून सांगले बरींच तांणी जाप दिली आनी तांणी तांकां तें व्हरूंक सोडलें न्ही कोणाकी जेजूक दिवंक जाय म्हणटा कोणी आडयतात गी आडयल्यार तांकां बरकत आसा जेजूक दिवंक जाय म्हाका हो वेळ जेजूक दिवंक जाय म्हाका हो दीस जेजूक दिवंक जाय म्हाका म्हजी सेवा जेजूक दिवंक जाय म्हणल्यार कोणी आडयल्यार तांकां बरकत आसा कितें दिसना कित्याक जेजूनच म्हणा तांकां म्हजे सोशिवंक सोडा तांकां आडयनाकात म्हळ्यार तांकां आड येनाकात म्हणून आडयनाकात म्हळ्यार कितें जेजूस अशीं आसलेल्यांक जेजूस सवें जियेतल्यांक आड येनाकात आडयनाकात म्हणून अर्थ जेजूस अशें हाडलें आनी तांणी कितें केलें शिंगराक ते जेजूस हरशीं हाडून आयले आनी आपले दगले तांणी ताचेर सोडोवन घाले उपरांत जेजू ताचेर सोडोन बसलो जेजू गाडवाचेर बसलो शिंगराचेर बसलो कित्याक रायसो राय तो दनयाचो धनी तो सर पदवेदार देव तो सर्गा संवसार रचणार तो गाडवाचेर कित्याक बसता ताणें घोड्याचेर बसोवचें जाल्यार नाजाल्यार हस्तीचेर बसून येत जालें नाजाल्यार उंटाचेर बसून येत जालें कित्याक तो गाडवाचेर बसलो सवाल उदेश हे तुका आनी म्हाका आमकां झेकार्याच्या बुकांत अवस्वर 9 आनी 9 कितें सांगता आयका शांती सोराय येतलो कसो येतलो पयलेच प्रवाद मुखांत देव उलयला तो प्रवाद जारी जायजे आनी हर एक प्रवाद जेजू थंय जारी जाला झकारिया चॅप्टर 9 वर्स 9 सियोनाचे दुवे वयर कितें बरयलां येवसो आसा तो शांतीचो राय येवसो आसा तो शांतीचो राय आनी कसो येतलो सियोनाचे दुवे व्हड उल्हास कर जेरुसालेमाचे दुवे संतोषान बोब मार म्हळ्यार हो शांतीचो राय येतना ते बरयलां सियोनाचे दुवे उल्हास पाव आनी जेरुसालेमाचे दुवे संतोषान बोब मार संतोषान बोब मार देखून ताणें सांगलें जेजू आयला म्हणलें खबर तुमकां आसा जेजू येवन ताणें आमकां सुटका दिल्या सोडवून दिल्या उपरांत हांगा बरयलां कितें दिलां बरयलां पळय न्ही कितें बरयलां सियोनाचे दुवे सियोनाचे दुवे व्हड उल्हास कर आनी थोडी म्हाका मेळोन म्हणटात ना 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 कोंतारां करूंक नात गायनां करूंक ना स्तुती करूंक ना खाली उतार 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 सगळो पवित्र पुस्तक सांगता उतार स्विकार केल्ल्यानी करीचे गायन उतार स्विकार केल्ल्यानी करीचे स्तुती उतार स्विकार केल्ल्यानी आनी पळयतात म्हणजे देणे कोणाक लाभलां तांणी मरये बरी गायचे निरंतरी स्तुती सोम्याची सेवा म्हळ्यार कितें सोम्याची सेवा म्हळ्यार कितें ताज्या माना खातीर महिमे खातीर आमी स्तुती करची ताका महिमा दिवची ताका वाखाणचें ताका नांव हाडचें आतां तो कत्त्याचेर त्या गडवाचेर बसल्या उपरांत सकट लोक कितें हें करता रडटा न्ही दुकां गळयता गोडो मेळूंक ना कत्त्यार बसला रडता न्ही तुमी आसतात बरें कर देवाचे उतारच उलो दिता कितें उलो दिता पळय पळय तुजो राय तुजेशी येता तुजो राय तुजेशी येता तो नितीवंत राय आनी जैत्यवंत जावन येता तो खालतो जावन येता आनी गाडवार बसोन येता गाडवार बसोन येता पयल्यान बरयलां गाडवार बसून ताका ताणें दाखोवन दिला तो खालतो म्हणून गाडवार बसून ताणें दाखोवन दिला न्ही घोड्यार बसून तो जैत्यवंत म्हणून गाडवार बसून ताणें दाखोवन दिला तो खालतो मात्र न्ही जैत्यवंत मात्र न्ही तो नितीवंत म्हणून कित्याक घोड्यार बसयले नितीवंत नात तेजे अहंकारी गर्वी उंटाचेर बसयले हस्तीचेर बसयले ते नितीवंत न्ही ते गर्वी अहंकारी ते जैत्यवंत न्ही तांच्या अहंकारा वरवीं ते पडल्यात ते खालतेय न्ही देखून ते घोड्यार बसल्यात पण हांगा एकलो आसा तुजे मुखार म्हजे मुखार आमचे मुखार आपूण खालतो म्हणून ताणें रुजू केला मात न्ही
आपण नितीवंत म्हणून त्याने दाखवून दिला आणि ताका आसताना खालतो केलो देखून तो जैते वन जाला म्हणले आमकां दाखोवन दिला. आणि कोण तो मुखार आहे का शांतीसो वाचतीवळ वाचले निमानी वयर बरयला न्ही गी वयर कितें बरयला येवसो आसा तो शांतीचो राय. शांतीचो राय शांतीचो कुंवर. इसायानी त्याला पहिल्यान सांगला इसायाच्या बुकांत वर 9 आणि 5 इसाया चॅप्टर 9 वर्स 5 पहिल्याच इसायानी प्रवाद केला तो शांतीचो राय शांतीचो कुंवर म्हणून सस्नीक बाप म्हणून विजमीत भूत दिनार म्हणून आणि पदवेदार देव म्हणून पळया न्ही कित्याक एक बाळक आमकां जल्माला एक पूत आमकां दिला ताच्या खांद्यार अधिकार घाला आणि ताका हे नाव दवरला विस्मित भूत दिनार गाडवार बसून आयला पदवेदार देव कोणाकी नाका न्ही ओ गाडवार बसलो कोणाकी नाका विस्मित भूत दिनार तो गाडवार बसला तो न्ही घोड्यार या हस्तीचेर या उंटाचेर पदवेदार तो आणि सासनीक बाप खाली तात्कालिक क्षणिक न्ही एका घडयेक न्ही देखून ताणें सांगलें मेल्ले डाक्टर तुका कांय करूं शकनात कोणी तुका कितें तुज्या गरजांत पावत जाल्यार जीव आसा वय मू तशें मेल्ले मनीस कोणी ते सांतीन तुका कांय करूं शकनात खाली जीव आसलो मात तुका तुज्या गरजांत पावता कोण जीव आसा देखून तो कसलो बाप तो सासनीक बाप तो शांतीचो कुंवर आणि ताच्या एकवटांत असलेल्यांक ताच्या कितें म्हणटात त्या हिंडांत असलेल्यांक शांती एका घडयेची गी शांतीचो कुंवर तनसो मोगाचें भांडार तनसू शांतीचो कुंवर तनसू मोगाचें भांडार तनसू माप मागो खायला तुझे सशी माप मागो खायला तुझे सशी करूं का शेता तुझी खुश करूं का शेता तुझी. पळय आज आमच्या मुखार आसा एक शांतीचो राय तो एकलो मा तुका आनी म्हाका आमकां शांती दिवंक शकता पण ताज्या पयलें ताणें आमकां दाखोवन दिलां ताज्या बरी तुका तूं खालतो कर. घोड्यार बसूंक आशे नाका हस्तीचेर बसूंक आशे नाका उंटाचेर बसूंक आशे नाका या सिंहासनाचेर बसूंक आशे नाका. 2 गाडवां जेरुसलेमांत सोलोन वयतलीं खंय आनी एकलें गाडव म्हणालें खंय आदल्या हप्त्यांत हांव ह्याच वाटेन सोलोन येतालें सकट लोक ताळयो पेट्टालो ताळयो हातीन घेवन म्हाका जयकार करतल्यो आनी म्हाका स्वागत करतल्यो. ह्या दिसाचें कोणी दिसना मू आज कोणी दिसना म्हणून हे कात्या आनी एका कात्या सांगतना ते कात्या म्हणालें खंय आदल्या हप्त्यान तूं एकल्याच आयलें तुज्या फाटीर कोण आसुल्लो आदल्या हप्त्यान हांव येताना जेजू म्हज्या फाटीर बसुल्लो आज कोण आसा कोणी ना. जेजू तुज्या फाटीर बसल्यार मात्र तो स्वागत तुका न्ही कात्यान चिंततालें स्वागत कोणाक म्हणून तूं जयकार कोणाक म्हणून कित्याक तो जयकार कित्याक तो स्वागत कोणाक तो स्वागत जेरुसलेमांत प्रवेश जाल्ल्या जेजूक. देखून जायते फुडें म्हज्या शिकोवणें ताच्या पयलें सांगलां पूण लोकांक कितें केलें ताळयो आंतोडल्यो मात न्ही तांची जमखणां वली आनी पुराय आंतोडल्यो वय मू वय की न्ही त्या वलींचेर त्या जमखणाचेर त्या कार्पेटाचेर चल्लें कोण गाडावंगी जेजू गाडावंगी जेजू पूण खंयचें गाडाव चल्लें हें गरजेचें. तूं जेजूक वयतना जावं पुरो न्ही एक गात आसा न्ही कोंकणींत वालीच्या न्ही दांगांक उदक आयकून येता तुमी वालीच्या न्ही दांगांक उदक घालां कोणाक वालीक ताजो कितें म्हणटात पोळ कोणाक मेळटा दांक म्हळ्यार कुतून दांक म्हळ्यार आमचें न्ही वाल वयर सोडूंक आमी दिता पळय दिको कुंट ती मागीर ती उदक ताकाय पडल्या वेळार ती जीव जाता वय की न्ही. तशें हें कात्तें चिंता तशें तूं ओ सन्मान म्हाका ओ जयकार म्हाका पूण हांगा तुका म्हाका आमकां आमी देव आमकां कालतें करतना तो तुकाय वर्तो करता तो महिमेमंत जाताना ताजे सवय तूंय महिमेमंत जाताय.
हाज्या पयलीं म्हणजे शिकोवण्यान जायते पिट्यान सांगलां देखून सोय जेजू तेवा तूं गाडवार बसोन येताना कितें जाता लोकां सोमेन जायत्यांनी आपले दगले वाटेर हांतुडले. पळय न्ही आपले दगले कोणाचे सोर हाडूनात जेजू खातीर त्याग हांगा येताय व्हडले व्हडले VIP येता आसतना कितलोसो लोक न्ही चंदा दिता हें दिता तें दिता आनी काल म्हणटा तांचे कितें आसल्यार खंयच्या कार्याक व्हरूंक दिता वय की न्ही पूण जेजू खातीर तुवें कितलो त्याग केलाय हांगा लोक आपले दगले हांतुळटा मात न्ही आपले ओली आपली कितें जमकंडा आपले कितें आसा सगळें त्या रस्त्यार हांतुळटा ताजे वयर जेजून चलोन वसाजे म्हणून तर आमी कितलो त्याग केला जेजून तुजे ते म्हजे ते आमच्या जिवितांत आमच्या कुटुंबांत प्रवेशाची तर हो त्याग आमी केला गे म्हणल्यार आमकांच विचारया हांवें कितले फावटी सांगलां हो त्याग नासतना जेजू मोग तुका म्हाका आमकां मेळना जकेवान त्याग केलो देखून ताका जेजूचो मोग मेळ्ळो वय वय की न्ही मरी मागदलेल्यान त्याग केलो देखून ताका तिका जेजूचो मोग मेळ्ळो शिसांनी मासली धरतले तांणी त्याग केलो देखून तांकां जेजूचो सांगात आनी मोग तुवें आनी हांवें आमी कितलो त्याग केला जेजूचो मोग आपणावंक काल आमच्या गरजां खातीर आमी धांवून येता दी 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 आमी जाता दी दी जितलो तुजो त्याग तितलो ताजो मोग तुका आनी म्हाका आमकां मोग करूंक म्हाका जाय जेजू वेंग मारून तुज्या कोर्साक संवसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशे पावला हांव तुजे सरशे मोग करूंक म्हाका जाय जेजू वेंग मारून तुज्या कोर्साक संवसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशे पावला हांव तुजे सरशे मोग करूंक म्हाका जाय जेजू त्याग म्हणटा खाली वस्तूचो त्याग मात्र न्ही तुजो मनोभाव देखून हांवें मिसाच्या सर्वे सांगलें आमकां रुखाचे ताळे या ताळयो नाकात आमकां सुडयेत्यो नाकात आमकां खजुराच्यो सुडयेत्यो नाकात माडाच्यो सुडयेत्यो नाकात तुजो त्याग आसा जाल्यार देवान दिले ताळे आसात जयकार करूंक तुजो त्याग आसा जाल्यार देवान दिले हात आसात उबारूंक तुजो त्याग आसा जाल्यार तुका देवान दिला हात ताळयो पेटोवंक तुजो त्याग आसा जाल्यार हेरां सांगता मेळोन हांसोन नाचोन हालोन दोलोन उडकी मारून ताची स्तुती करूंक त्याग आसा जे म्हज्या जेजू खातीर दावीद राय नाचोंक ना गे आनी कसो नाचलो तो वाचून काड दुसऱ्या सामुएलाच्या पुस्तकांत 10 आनी 20 सगळा मुखार आनी सावलाची धूव दाविदाची बायल मिखाल कितें म्हणटा लज मांड्या सगळा मुखार नागडोन आसताय लज मांड्या म्हणटाना कितें म्हणटा दावीद ऐका 2 सामुएल चॅप्टर 6:20 आपल्या कुटुंबाक आशिर्वाद दिवंक दावीद पाटी येतालो तेदना सावलाची धूव मिकाल ताका मेळोवंक आयली आनी तिणें म्हळें कोण एक लज मांड्या आपणाकच विणगो करता तशें इस्रायलाच्या रायान आपल्या सेवकांच्या दासियांच्या दोळ्या मुखार आपणाकच विणगो करून रायान विणगो केलो ताकास दासिया मुखार ताकास विणगो केलो दावीद कितें म्हणालो पूण दाविदान मिकालाक जाप दिली ज्या सर्वेस्परान तुज्या बापयक आनी तुज्या सगळ्या कुटुंबाक सोडून म्हाका विंचलो आनी सर्वेस्पराचे परजे इस्रायलाचो फुडारी नेमलो ज्या सर्वेस्परान म्हाका विंचलो ज्या सर्वेस्परान इस्रायलच्या परजेक म्हाका राय केलो त्या सर्वेस्परा मुखार हांव म्हाका देणे दिल्ल्या सर्वेस्परा मुखार हांव म्हाका जानवाय दिल्ल्या सर्वेस्परा मुखार हांव म्हाका बळ दिल्ल्या सर्वेस्परा मुखार हांव म्हाका भलायकी दिल्ल्या सर्वेस्परा मुखार हांव म्हाका सुटका सोडून दिल्ल्या सर्वेस्परा मुखार हांव म्हणजे बदकां बक्षिल्ल्या सर्वेस्परा मुखार हांव समजना आनी कितें आनी कित्याक कालच्या शिकोवणेन ती बाबान सांगलो उलो दिलो कितलीं वर्सां जालीं म्हणून आतां उबारी नासतना कितलीं वर्सां जालीं उबय रावा नासतना कितलीं वर्सां जालीं ताजो उपकार बावडी नासतना कितलीं वर्सां जालीं आय लव यू जीजस म्हण नासतना कितलीं वर्सां जालीं आय बिलीव इन यू जीजस म्हण नासतना मागीर आशिर्वाद कसो मेळचो हांगा निरंतर अवकाश आसता आसतना कोणाय मुखार आमकां भिरांत ना
आमी नाचता हसून नासून ताळयो पेटून ताका वर्णूंक जाय जेजू मत सोमी म्हणून सगळ्यां सांगूंक जाय हसून नासून ताळयो पेटून ताका वर्णूंक जाय जेजू म्हजो सोमी म्हूण सगळ्यां सांगूंक जाय जेजू म्हजो राय जेजू म्हाका जाय जेजू म्हजो राय जेजू म्हाका जाय जेजू म्हजो राय जेजू म्हाका जाय जेजू म्हजो राय देखून त्याग जेजू खातीर कितलो करूंक तूं कशी व्हरताय लोकांनी केल्लो त्याग पळया थंयसर कसो स्वागत केलो ताचो वास ती वळ लोकां जमेन जायत्यांनी आपले दगले वाटेर हांतुळले हेरांनी शेतां मळ्यांनी बेंडले रुखा झाडांचे ताळे पळय धवले आमच्या कडेन खाय ना आमच्या कडेन आसले शेले तरी हांतुळटा तर आमच्या कडेन हांतुळूंक खाय ना धवले शेता बाटांतले कितें घेवन आयले रुखा झाडांचे ताळे वाटेर शिंपडायले मोडून हाडून आयले आनी ते ताळे ताजे हांतुळले आनी मुखल्यान आनी पाटल्यान वेतलो तो लोक बोब मारूंक लागलो होसान्ना कितें बोब मारूंक सांगलो होसान्ना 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 सर्गींच्या त्या देवाक होसान्ना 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 सर्गींच्या त्या देवा बापा सगळा मेळून गावया हो ताळयो पेटून गावया होसान्ना सगळा मेळून गावया होसान्ना ताळयो पेटून गावया होसान्ना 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 सोडवून दिल्या जेजू सोम्याक होसान्ना सोडवून दिल्या जेजू क्रिस्ताक होसान्ना सोडवून दिल्या जेजू क्रिस्ताक होसान्ना आज तितलेंच जेजू आशेता तुजे तान म्हजे तान आमच्या तान परतन तो कुरिसू खांद्यार धरून ड्रामा करूंक आशेना भियेनाकात तुमी चिंतात आज जेजू परतन तुमी ताणें कुरिस तुमच्या म्हाका एकल्यान फोटो धाडला एकलो लोप घालून एकलो याद जाक रेती दिवचो याद जाक रानांतल्यान एक कुरीस व्होंवन येता काल भावान सांगलें वोवयला हांव आतां कुर्सार ताका किळयल्लो जाल्यार हांव पातये तो म्हणून कित्याक हो नाटक कित्याक हो ड्रामा हें बरें नाका ताका ताका जाय ताका हरसिल्लो ताका नांव वाडलेलो ताका आमी वाखाणलेलो जायचे तें करूंक आमकां कश्ट गे ताची स्तुती करूंक आमकां कश्ट गे मोन केल्या जालें हेरांक पळोवन हांगा थोडे हांतुळटा न्हू हेरां कडेन कांय ना हांतुळूंक धांवले कितें हाडून आयले रुखाचे मोन केल्या पुरो हेरां हांगा उबे रावन अर्गां दितना मोन केल्या पुरो बशिल्ल्यांनी तांचे बरें आमी उबे रावचे म्हज्या जेजूक अर्गां दिवचें मोन केल्यार पुरो हांगा साक्ष दितात जेजूक महिमा दिवन बशिल्ल्यांनी मोन केल्यार पुरो हांवें कित्याक महिमा दिवन साक्ष दिवन आज हें जायची चिंता खाली तांकां मात गे तांच्या आत्म्याचें रक्षण तांकां तीन जोड घेतात पूण तुज्या आत्म्याचें बचावी कोणें जोड घेजे दुसऱ्यांक पळोवन तरी तेंची कहाणी गे तांणी जेजू मुख केल्ल्या बरी तांणी जेजूची सेवा केल्ल्या बरी तांणी जेजूक वेळ दिल्ल्या बरी तांणी जेजू खातीर वो त्याग केल्ल्या बरी हांवें केल्यार मात म्हजो आत्मो बचाव जाता म्हाकाय आशिर्वाद मेळटा म्हाकाय म्हजें जिवीत सफळ जाता म्हणलें कित्याक मतीक येना आज म्हज्या मतीक येवचें तें हांवें केल्ल्या बरी तुमी करीजे म्हणून न्ही ताजेर आशिर्वाद घाला कित्याक कित्याक जीवन म्हजें काणीक जावन संतोसान भक्तीपणी दिता हें दान हांवें रे बलिदान करतो बापा जेजू जीवन म्हजें काणीक जावन दिता संतोसान
भक्ती कोणी समर्पिता स्वीकार करयेंदा आस्त्या तोंडान काडलं हवे करे बलिदान मोगान स्वीकार करतो बापा जेजूच्या नावान गे बापा कार कर गे बापा खानिकी गे बापा स्वीकार कर गे बापा कानी. इंग्लंडांत एक प्रोटोकॉल आसा. प्रोटोकॉल म्हळ्यार एक कितें म्हणटात रिती रिवाज म्हणटात न्ही एक नियम आसा. ते कितें म्हळ्यार इंग्लंडाची राणी जावं दी राय जावं दी खंयच्या सभेंत तांणी उबें रावंक ना. तांणी बसूंक केदोडले येवन दी खंयच्याय आसो राष्ट्र आसो प्रतिनिधी येवन ते तांणी बसूंक मातशें सिंहासनार बसयल्या बरें. तांचे कितें म्हणटात तांकां मान. पूण एक पटी क्वीन विक्टोरिया राणी त्या सभेंत आसतना बसून आसतना सगळ्यांनी कॉयर मेंबरांनी गायन सुरू केलें महिमा गायन सरस्वरा देवाक. आनी ती उबे रावली म्हणटना ते पळय प्रोटोकॉलाचे ते गार्डांनी आसात न्ही तिजे पुराय सेक्युरिटी वचून ना राणी तुवें बसायची उठोंक न्हू बसायची. ते जाल्यार ती म्हणाली ती गायतात कोणाक रायाक धन्याक सर्ग आनी संवसार रचलेल्या रचणाराक. आनी हांव कोण काल इंग्लंडाची राणी तो कोण सगळ्या संवसार आसो मात सर्गा संवसार आसो सगळ्या परजेसो ताजे मुखार हांवें बसचें न्ही म्हणाली आनी उबे रावली. ल्हानसो धाकलो कितले आसूं दी रिती रिवाज कितले आसूं दी केदो व्हडलो मनीस जावं दी पूण देवा मुखार कोणूच मनीस व्हडू न्ही. संवसारांत पदवी अधिकार कोणाकी कितली आसूं दी पूण देवा मुखार देखून तो केदो व्हडलो मनीस मेल्ल्या उपरांत मान अधिक म्हणून ताका म्हणनात नांव काडनात म्हणटात. भोव म्हणून ताजें मोडें पळोवन भोव मान अधिक म्हणनात ताका नांव काडनात म्हणटात. कोणी तो जावं दी कित्याक पुरतात कोणाक मनशाक गी ताकागी ताज्या मोड्याक तो खंय आं तो तांतू आसाय आनी एका जाल्यार तूं पो मान अधिक जेरी बापाक आतां मातयेन घाल्या म्हळ्यार तुमी मान दितात कोणाक म्हज्या मोड्याक. समजता तितून पर्यंत आमी समजून घेवचें आमकां आमी ल्हान करीचे कालतें जायचें. देखून हांगा लोक पळया न्ही त्याग करता आनी जेजू वेताना त्याग करता मात्र न्ही स्वागत करता. कितें म्हणून होजान्ना कितें म्हणून होजान्ना सर्वेस्पराचे नांवी येतल्याक स्तुती जावं. कोणाची स्तुती करता संवसारी रायची स्तुती करूं ना तांणी बाबा भयणी. तुमी संवसारी कोणी आयले म्हणटा VIP आयले म्हणटा बऱ्यो येवकून ताळ्ळे पडटात उबे रावतात आनी गावले बाबा जेले हाडटात पोलां हाडटात काले म्हणटात गुलाबाचे एक एक गुलाब हाड हांगा कोण सरस्वतीच्या नांवी येता ताका. देखून महिमा बापाक महिमा पुताक महिमा पवित्र आत्म्याक तरी एका देवाक मात्र न्ही आनी कोणाक. आनी कितले फावटी भोवमान सांगलां जितली तुमी बापा पुता पवित्र आत्म्याक महिमा दिता तितली मेळटा तुमकां शांती वय मू वय की न्ही. लुका समाजेला वचो 2:14 लूक चॅप्टर 2:14 महिमा देवाक अति दिया महिमा देवाक दिया महिमा जेजूक दिया महिमा पवित्र आत्म्याक अति उन्नती सर्वोन्नत न्ही परमोन्नत देवाक तुमी महिमा दिया आनी त्या कितें जातलें आनी शांती तुमची जातली. आज गुट हांगा लिपोवन आसले पुरो उक्ते केल्यात तुका शांती जाय कोणाक महिमा दी लज मर्याद नासतना उबे रावन जेजूकार गांधी ताका महिमा दी होजान्ना म्हूण सगळ्या मुखार ताका नांव वाड. पटी आतां आमच्या बापा दाविदाचे राज उदेव ताका आनंद जावं. पळय न्ही दाविदा मुखांतर देवान ताचे राज बसयलें पण लोक चिंतलो संवसाराचे राज म्हणून वय मू लोक आशेवन आसलो लोक राखोन आसलो जुदेव कुळयेक सुटका मेळटा सोडवून मेळटा आनी एक राय येतलो आनी तांकां संपूर्ण तरान सुटका दितलो म्हणगी. पूण जेजू खंयचो राय खंयच्या राजाचो राय तो
म्हजे राज ह्या संवसाराचे न्हय म्हणटा तो. पिलाता कडेन ऐका जो असो वांजेला वसवर 18 आनी 30 आनी 6. जॉन 18:36. जेजून जाप दिली म्हजे राज ह्या संवसाराचे न्हय. देखून सूख समजा नाकात. जेस ह्या संवसाराचो राय न्हय, संवसाराच्या खंयच्या देशाचो राय न्हय. म्हजें राज ह्या संवसाराचें न्हय. म्हजे राज ह्या संवसाराचे जाल्ले जाल्यार जुदेवांच्या हातांत हांव पडनाशें. म्हजे पाटला उदार जुस्ते आसले. पूण म्हजे राज हांगाचे न्हय. न्हय. ताजें राज कितें? राज सर्गीचे देवा बापाचे, परजोळीत ते सोबीत मोतयाचे. तयार केला आमकां मोगान ते, शाश्वत ते आमचे बिडार सर्वांचे. या तुमी विसून काडल्यान, भोगा तुमी संतोस म्हज्या भुरग्यान. तयार केला तुमकां वर्त्या संतोसा, अधीन दिला तुमच्या वटाच्या. ते राज घेवन तो आयला. त्या राजा खातीर हांवें तुवें आमकां समेत तयार करीचें न्ही. ह्या संवसारी राजा खातीर, ह्या राया खातीर, ह्या राजवटके खातीर. फुटून पडा नाकात. होसान्ना अत्युन्नत देवाक. परतून होसान्ना अत्युन्नत, परमोन्नत. हांवें सांगलां सर्वश्रेष्ठ सर्वेश्वराक महिमा. अशें तो जेरुसलेमा भितर सरतस देवाळाक गेलो. थंय सर्व वस्तू भोवन अशें तो हाजेर बसून देवाळाक गेलो. हांवें तुमकां उडोवन सांगलें त्याच जेरुसलेमाक हांवें आनी तुवें आमी प्रवेश जावंक आसा तर आमकांच आमी जेजू बरी कालती करूंक आसा. त्याच सर्गीच्या जेरुसलेमाक तुवें आनी हांवें आमकांच आमी कालती केल्या शिवाय त्या राजांत आमी रिगची ना. मातेवाचो वांजेला वसो 18:1-3 ऐका. तुमकांच तुवें ह्या ल्हान भुरग्यां बरी कालती केल्ल्या खरीत सर्गीच्या राजांत आमी रिगची ना म्हणून जेजूच सांगता. ऐका. त्या वेळार शिस जेजू सरशी येवन विचारी लागले. सर्गींच्या राजान सक्टावरनी ओडकोण तवळ जेजून एक ल्हान भुरग्याक आपोवन तांचे मदें उबें केलें आनी म्हळें, सतस हांव तुमकां सांगता, तुमी मन बदलून ल्हान भुरग्या परी जाल्ल्या करीत सर्गींच्या राजांत रिगचें ना. म्हळ्यार ल्हान भुरग्यां बरी आमी जाल्ल्या करीत, ल्हान भुरगीं खालतीं सादीं बोळीं जाल्ल्या करीत सर्गींच्या राजांत रिगचें ना. देखून तो जेजून आमकां आनीक वो दाखलो दिलो. खत्यार बसून तो आयलो, ताकाच ताणें खालतो केलो. एक कितें म्हळ्यार एक प्रवाद ताजे मुखांतर जारी जालो आनी एक संकेत कितें ताकाच ताणें खालतो केलो. तें उतार कितलें सत म्हळ्यार दुसऱ्या वाचपांत आमकां कळटा. फिलिपिकारां बरयल्या पत्रांत 2:7-9. फिलिपियन्स चॅप्टर 2:6-11. कितलो ताकाच तो खालतो करता. देवाचे उतार आमकां दाखोवन दिता. ऐका. सैमान तो देव तो सैमान तो देव म्हळ्यार देवच तो. देव मनीस जालो वय मू. आतां तुमकां दुसरो एक आनी दुबाव असो नजो देव जेजू देवगी म्हणून. सैमान तो देव, संपूर्ण तरान तो देव. वस्ती रितीर करता तुमकां गुंडाळ्यान दाखोवन दिता. बापाचें सारकें स्वरूप ताचें थंय संपूर्ण तरान, साक्षात तरान, दिसचे रितीन, ताज्या व्यक्तित्वांत न्ही ताज्या कुडींत. म्हळ्यार ताजी कूड पळोवन तो देव म्हणा नाकात. त्या कुडी भितर ताजें आसलें तें कितें म्हणटात व्यक्तित्व. ह्या तो सैम आमी म्हणटा इंग्लिशांत द नेचर. स्वाभावीक म्हळ्यार सैम कोंकणीन सांगतना सैमान तो देव. तरी त्या समासंपणाक तो लब्धोन रावलो ना. बगार मनशा सारको जावन गुलामाचे रूप घेवन. देवाचे उतार गुलामाचे रूप. गाडवाचेर तो बसलो. राय जाल्यार गोड्यार बसतो आसलो. गुलामाचे रूप घेवन ताणें आपणाकच पूर्णपणी खाली केलो. खालतो केलो. देखून तो गोड्यार बसोंक ना, ह्या उंटाचेर बसोंक ना, ह्या हस्तीचेर बसोंक ना, त्या शिंगराचेर बसलो. आपणाकच ताणें खालतो केलो. मनशा रुपान तो दिश्टी पडलो आनी आपणाकच खालतो करून मोरना पर्यान कुर्साच्या मोरना पर्यान तो विधेय जालो. जेजून कत्त्याचेर बसून आपणाकच खालतो केलो म्हणून एकलो जेजूचो शिस आपूण जेजू बरी खालतो म्हूण दाखोवच्या खातीर C.S. लुईस म्हणलो एकलो जेजूचो शिस कालें करता सेवाक. एक हांव मनीस न्हय, हांव खात्ते म्हणून बोर्ड घालन सगळो गांव भोंवतालो खंय. हांव मनीस न्हय, हांव खात्ते म्हणून कितें गळ्यांत एक बोर्ड घालन C.S. लुईस सगळो गांव भोंवतालो खंय. आनी म्हणालो खंय
हांव आतां कालतो म्हणून सगळ्यांक कळ्ळें न्ही म्हणून येता म्हणून सांगतना तूं कालतो म्हणून सगळ्यांक कळ्ळें न्ही तूं कालतेपण असो गर्व अहंकार उलयलो म्हूण सगळ्यांक कळ्ळें म्हणालें खंय देखून हांव कालतो म्हणून बँड वाजयतना आमी कालती न्ही हांव कालतेपणाचें घालें हें मुस्तायकी घालना हांव कालतेपण घाल हाजे बरें CS लुईसा बरें हें बोर्ड घालून गेल्यार हांव कालतो जायना हांगा जेजू कालतो जालो सांगून न्ही सांगून तो कालतो जालो गे खुर्साच्या मोरणा पर्यंत गुलामाचें रूप घेवन एका सेवकाचें त्या विशयान मागीर पयल्या वाचपान आमकां आयको मेळटा एका सेवकाचें रूप घेवन गुलामाचें रूप घेवन खुर्साच्या मोरणा पर्यंत ताका आसताने कालतो केलो देखून देवान ताका अति उंच उबारलो आनी सर्व नांवां प्रास वर्तें नांव ताका दिलें देखून समजा त्या कांतारान तुमी आयकाता न्ही कालतो तो रावलो विश्वासी तो उरलो मोगान तो भरलो जेजू समी जालो कालतो तो रावलो विश्वासी तो उरलो मोगान तो भरलो जेजू समी जालो कोर्साक कान मान कोर्साचेर प्राण कर जेजू जिवंत जालो जेजू जिवंत जालो अल्फा ओमेगा पयलो निमानो आरंभनी अंत जावन आसा देव अल्फा ओमेगा पयलो निमानो आरंभनी अंत जावन आसा देव सैमांतो देव रायांचो रायतो धन्याचो धनितो गोवळ्यांचो गोवळीतो सरपदवेदार देवाचे सरक्याने स्वरूप तो देवूच तो कितें करता आपणाक तो कालतो करता आनी कुर्साच्या मोरणा पर्यंत तो कालतो जालो देखून देवान ताका अति उंच उबारलो देखून उंच उबारला देखून कोण आपणाकच कालतो करता न्ही मनशा मुखार देवा मुखार आमी कालतें जायचें मनशा मुखार आमी कालतें सुमार जातात उठ रे बस रे कर रे म्हणटाना पुराय न्ही धनिया मुखार साबार जण हात बांदून रावतात धनिया मुखार काल एकलो भाव म्हाका मेळ्ळो फादर हांगा पळया न्ही हें कितले आमी सक्कट सांगाता म्हणून आसा हांव दुसरे कडेन काम करतना सकाळीं उठल्या कडेन येता रातीन 10-11 वरां आमचा काम करूंक म्हाका करतले हांगा कांय ना हांगा वेळार काम जाता ना वेळार खावंक जेवंक वेळार न्हिदोवंक तुमकां वेळार तुमकां विशेव म्हाका सांग तो सांगता काल दुसरे कडेन अशें खंय ना सगळीं राती काम करतात आनी तो आमचो भाव जॉन्सन काल ताणें हांगा साक्ष दिली वय मू 16 वरां तांकां काम करूंक पडटा भाव रोनी आसा तेंका वेटतावन आयिल्लो जॉन्सनी आसा रातीन 2-3 वरां आमचो तांकां काम कन्न तें कितें म्हणटा टेन्शन स्ट्रेस तांची भलायकी पाड जाली आनी बाबा आलिगोरीची भलायकी तशीच पाड जावन तो अंतरलो आज सबार जाण तें घालतें पण न्ही संवसारी मनशां मुखार ग्रेस्त मनशां मुखार तांचे कडेन ग्रेस्त काय आसा म्हणून तुमकां एका सुन्या बरी तुमच्या कडल्यान वावर करयतात तें घालतेंपण न्ही तें गुलामपण आमी देवा मुखार तशें घालते न्ही आमी सोम्याच्या सेवेंत घालते म्हळ्यार ह्या संवसारी रितीन तशें घालते न्ही आमच्या वयर वजें घालना तो बदला तो कितें करता माते वसवंजला वस 11 वळू 28 आनी 29 कितें म्हणटा मॅथ्यू 11:28-29 येया म्हजे सरशी तुमचें वजन घेवन येया तुमचो बर घेवन येया तुमची जडाय घेवन येया म्हजे सरशी सोमेस्त तुमी कश्टांतल्यान येया आनी वजन वयतल्यान येया आनी हांव तुमकां विशेव दितलो म्हजे जो तुमच्या खांद्यार घेया म्हजें जो तुमच्या खांद्यार घेया आनी म्हजे लागचें शिका कित्याक हांव बोळे आनी जेजू मुखार तुमी घालता जाल्यार पुरो तुमचो सगळो भर हांव सांगता तुमकां 30 वर्सां जावन जेजू मुखार तुमकां तुमी खालतें करतात जाल्यार 30 वर्सां हांव तुमकां सांगता कसलोच भर हांवें अनुभव करूं ना 30 वर्सां हांव वावर करनासतना सोम्याच्या सेवेंत सोम्या मुखार म्हाका सांग खालतो केला देखून कसलोच भर कसलेंच वजें हांवें अनुभव करूंक ना कित्याक म्हजो भर ताणें घेतला म्हजें वजें ताणें घेतलां म्हजे सर कश्ट आसले की ताणें घेतल्यात आनी ताणें म्हाका सावकासाय दिल्या तो म्हणटा म्हजें काम तूं कर तुजें काम हांव करता हर एक काम तूं करता कर आनी ताणें रुजू केला हें सबार जाणां तुमकां कळीत ना
ना कशें गी म्हणून हळू ताजे मुखार तूं घालतो जातना कोणाय मुखार तुवें भिवची गरज कोणी तुका उठबर करची गरज ना आनी करूंक सकाना कित्याक वो कोणाक समर्पीत जाला तुज्या सेवेंत म्हजें जिवीत मोगान स्वीकार कर कानीक जावन म्हजें सर्व समर्पित हांव जेजू समर्पित समर्पित हांव जेजू समर्पित हांव जेजू कितें म्हणालो म्हजें कितें म्हजें जू तुमचें घेया आनी म्हजें लागचें शिका म्हजें लागचें शिका कित्याक हांव बोळे आनी खालत्या जेजू बरी बोळे जाया जेजू बरी कालते जाया देखून ताणें सांगलें ह्याच एका जाग्यार कोणायकी ऊस उबारलेलें म्हाका नाका जेजूक एकल्याक शिवाय कोणाकच खंयच्याय रितीन ऊस उबारलेले नाका तुमी म्हजो राग पळयला त्या वेळार कित्याक म्हळ्यार हर एकल्यान जायचें तशें हर एकल्यानी सेवेंत जायचें सादे बोळे कालते ಸೇವೆಯಲ್ಲಿ ಬಾಸ್ ಇಲ್ಲ ಸೇವೆಯಲ್ಲಿ ದಾಸ ಮಾತ್ರ सेवेंत बॉस म्हणलो ना आसोंक नजो सेवेंत आसलो दासू मात्र म्हणजे सांगा ह्या पडे तुमच्या कानांत रमोवन दी ಸೇವೆಯಲ್ಲಿ ಬಾಸು ಇಲ್ಲ ಸೇವೆಯಲ್ಲಿ ನಾವೆಲ್ಲರೂ दासू कदाळ उडासू रोंदी बॉस दासू आनी सेवा आमची चलान केदाळ आमी बॉसिंग म्हणटा आमी इंग्लिशान केदाळ हांव बॉस तूं वॉस साबार काडटा तशें जाता सगळ्यांनी सांगाता म्हणून हांव बॉस न्ही तुवें बॉस न्ही आमी सकट दास म्हणून सगळ्यांनी सांगाता म्हणून काम केल्यार कितलें बरें काम जायना जाता की ना खंडीत जाता ऐका मुखार देखून देवान ताका कितें केलां देखून देवान ताका अति उंच उबारलो आनी तस्सो सरस्पो देव तुकाय उंच उबारता तुकाच तूं कालतो करतना देव तुका वर्तो करतलो आनी सर्व नावाप्रास वर्ते नांव ताका दिलें दिलां आज जेजूचें नांव वर्तें नांव वय मू सर नांवाप्रास श्रेश्ठ नांव वय की न्ही त्या जेजूच्या नांवाप्रास वर्तें आनी खंयचें श्रेश्ठ नांव आसा जाल्यार सांगा पळय म्हाका कोणाचें आसा खंयच्या मनशाचें आसा खंयच्या रायाचें आसा पाप साहेबाचें म्हणे आसा कोणी व्हड मनीस प्रायम मिनिस्टराची या कोणाची प्रेसिडेंटाची कोणाचें आसा कोणाचें ना सर नांवां प्रा श्रेश्ठ नांव देखून आमी म्हणटा सोम्याचें नांव आमी गावया सोम्याची स्तुती करया सोम्याच्या नांवा महिमा देवून स्तुती ताची करया सोम्याचें नांव आमी गावया सोम्याची स्तुती करया सोम्याच्या नांवा महिमा देवून स्तुती ताची करया ताची स्तुती वर्तें नांव ताका दिलां देखून ह्या नांवा मुखार अशें ताणें खुशी वेली देवान खुशी वेल्या बापान खुशी वेल्या न्ही हांवें आनी कोणी न्हय संवसारी मनशान सगळींच्या बापान सरस्परा देवान खुशी वेल्या कितें खुशी वेल्या बग्गा जाय हर एकल्यानी बग्गा जाय हात बांदूंक जायना थंय जेजू मुखार ताळये पडटाना हर एकल्यान हात बांदून रावचे न्ही बग्गा जाय तुजी ग्रेस काय तुज्या घरा तुज्या कुडांत तुजी पदवी तुज्या तूं सिंहासनाचेर न्ही जेजू मुखार म्हाका हांव आतां विचमीत पावता ओबामा अमेरिकाचो अध्यक्ष जावन आसल्यार तो ताची बायल मिशेल आनी ताची दोगां भुरगीं इगर्जेंत हांवें पळयलां खंय मुखार बसका ना तांकां लोकांक सांगात बसका आनी थोड्यांक हांगा हांवें हांगा उल्लेख केलो हांगा ती सीट आमानात कोणाक ना रिजर्वेशन ना म्हणल्या हांगा येवचेंच बंद केलां थोड्यांनी तुमकां फिक्स्ड सीट हांगा ना म्हणल्याक थोड्यांनी हांगा येवचेंच बंद केलां आज परत्यान उक्त्यान सांगता सगळ्या संवसाराक कळून दी हांगा संवसारात जेजू मुखार आमी कोणाकी फिक्स्ड सीट ना सकड एकच ओबामा ताची बायल मिशेल आनी ताची दोगां भुरगीं हांवें पळयल्यांत इगर्जेंत
ना मुकली सीट ना पण लोकां मदें ती आसात ते खंय बांकाचेर त्यात ओबामाक आनी ताच्या पयलीं प्रेसिडेंट जाल्ल्याक हांवें पळयलां बुश जॉर्ज बुश ओबामा आनी पयल्याचो तो रेगन तिगी जाण एका ल्हानशा रेस्टॉरंटांत स्टुलाचेर बसल्यात एक परकाट ती आसा मेज आसा थंय बसून कोको कोला पियेतात आमच्या गांवांत एक वार्ड मेंबर जाल्या पुरो तांकां शिंगां पडटात एक प्रतिनिधी जाल्या पुरो वाड्याचो शिंगां पडटात एक गुरकार जाला पुरो ताका शिंगां पडटात आनी ती शिंगां पटयल्यान तुमी तांकां सलाम करना तांकां वयर मान करना तांकां जेले घालना तांकां मानाचें पत्र दिवन रावया न्ही गे भाव भयणीन हे सकट रावया आनी मान जावन दी महिमान जावन दी ते कोणाक ताका एकल्याक मात्र आनी त्या दाळा पळया तुमी ताजे रास कितले वेगळी संवसारांत येतल्या म्हणून ते हें अशें केलां देवसारान सैतानान हेरांक मोदें हाडन दालाल्यांक एजंट्सांक जेजूक मेळ्ळा जाल्यार आमचे मुखांतर वचोचें न्ही गे न्ही देवा बापाक वळखोचें जाल्यार आमचे मुखांतर जेजूची वळख जाल्या उपरांत जेजू घट्ट धरल्या उपरांत भाव भयणीन एजंट्स नाकात देखून कालच्या शिगोनी सांगलें न्ही काल परस पळयलो विडियो म्हाका कोणी एका मागण्यांत असल्या मनशान धाडलो एकलो सेवाक थंय ताजें काल व्हडलें मिटींग आसा म्हूण कार आतां देंवताना ताणें एकलो कार उक्तें करता बागील उक्तें करता ताका आनी एकलो रेडी रावला ताजो कोट कान घेवन ताका पाटलांनी आनी न्हवऱ्या पळय न्हेसयता तशें कोट घालून आनी एकलो रेडी रावला जेलो कान घेवन आनी एकलो रेडी रावला एक शॉल कान घेवन आनी कितें पुरशां व्हरता ताका बेदीचेर आज आमीन सी हें सकट अशें जावंक सोडलां भाव भयणीन पूण ह्या एका जाग्यार तुमी पळयला गे पुरशांव खंयचोय पुरशांव पळयलाय पुरशांवर कोणाक हाडलें पळयलाय कांय येताना मागीर मिस्त्री व्हरतना पुरशांवर व्हरा म्हळ्यार नांदा दांटोवन पडशात जाल्यार तुमी 2 लायन करून वचना जाल्यार खंय तिशीन पळय पुरल्यात पळय तांकां वचून आदाडल्या ते तुमकां पांय ओडटीत जाल्यार देखून इल्लो म्हळ्यार वाट इल्ली कितें म्हणटा अशीर आसा देखून एका लायनीर की 2 लायनीर की तिक्के हांव कित्याक सांगता गे म्हळ्यार आज सगळ्यांक जर तर आमी देवाच्या दृश्टीन पळयलें जाल्यार आज हें पुराय जातें ना आज दुबळ्या धाकट्यांक कश्ट गुलामां बरी आमी पळयता आनी कांय शिकानातल्यांक कांय ना लोकांनी पुरा वयर बसयलां आनी ते आज अधिकार चलयतात तुजेर मुजेर आमचेर हर एकल्याचेर पदवी कोणाक आसूंक जाय जेजू पदवेदार तासो अधिकार सर्गा संवसारार सदां सर्व जेजू पदवेदार तासो सर्गा संवसारार दर्यो गाजोता सूर्यो लासोता ताराला राणी ताची माय दर्यो गाजोता सूर्यो लासोता ताराला राणी ताची माय हालेलुया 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 ध्यानानी मागण्यान मानानी गौरव जाव्या सदा ताका आमच्या राया ध्यानानी मागण्यान मानानी गौरव देव्या सदा ताका आमच्या राया मान ताका महिमा ताका सदांच आमच्या रायाक कित्याक बरयलां ह्या नांवाक हर एक दिंबी मोडटली आनी कितें जातलें भगवाजय म्हूण ह्या नांवाक हर एक दिंबी बाग घातली ह्या नांवा मुखार सर्गी सरकार आसली बाग घातली संवसारी संवसारी आसली बाग घातली आनी पाताळी पाताळी आसली बाग घातली आनी बागोंकूच तसा देखून सकयल जेजू मुखार सरपडा जेजू मुखार बाग तकली बागोवन गी मान बागोवया सरपडुया मात न्ही किर्तन 100 कितें म्हणटा मंदिरांत भितर येताना कशी येची म्हणटा देवाचें उतर ऐका साम 100 वर्स पो अर्गां दिवन ताच्या दारवट्यांतल्यान भितर सरा स्तुती गितां गावन ताच्या आंगणांत येया पळय अर्गां दिवन भितर सरा स्तुती गितां गावन ताच्या आंगणांत येया
ताका अर्गां दिया, अर्गां दिया, ताच्या नावाची स्तुती करा. त्याच्या नावाची स्तुती करा. ना जितलें घालते पण आमकां ना जाल्यार आमी आमच्या मागण्यांत कांय ना. मागण्यांत जायचे तुका आनी म्हाका आमकां एकल्याक सगळ्यांनी पयलें नातलें गी पाशांवाचो पुयन शर्माव जाल्या उपरांत दिंबी घालुया म्हणटा सकट दिंबी घालताले. उठोया आयकोना तुमी आसतालें आतां आमच्या हप्त्यांत दिंबी घालुया म्हण सांगतात देखून दिंबी घालतात. उठोया म्हणटात उठयतात. थोडे दिंबी घाल्यार न्हीद दिल्यार मागीर तपडून उठयचें पडटा. हें पुराय ओ नाका. तूं धांवन येताना ती उर्बा घेवन ये, ती उमेद घेवन ये, तो संतोष घेवन ये, तो उल्हास घेवन ये. हांव येता वसोया आमी खंय जेरुसलेमाक. कित्याक थंयसर कोणा मेळोंक ती उर्बा. तेका ना म्हणे धांवनूय येया रे वेगीस येया रे जेजूक मेळोंक वेग. धांवनूय येया रे वेगीस येया रे जेजूक मेळोंक वेगीस. गळाय नाका जेजूक मेळोंक गळाय नाका जेजूक मेळोंक. ती उर्बा जाय गी नाका गी म्हणून. हांव आतां पळयता थोड्यांक 8 वरां पयलें मागीर डेप्युटी केन्ना मिसाच्या बलिदानां येवची मागीर आतां 8 वरां पयलेंच. आनी खंय थोडो इल्लो वेळ जाल्यार मागीर हांगा सांगतात अय्यो इल्लोसो वेळ जालो. कितलो 5 मिनटां. ते सुरसुराजे कित्याक ताणें हांव तुमच्या खातीर राखचें न्ही. आमी ताचे खातीर राखचें ते मतींत आसाचें. कित्याक आमी वेळ करन येता आपल्या थोड्यांक हांव खंय अर्द्या वाटेर आसून अर्द्या हाका कार्याक येता तेन्ना आमच्या मतींत ओ तो येवन आमकां राखता गी. ना आमी ताचे खातीर राखास. ते आमचें कलतेपण. देखून आनी परगटी जाय म्हूण खाली दिमी घाल्या पावना. देवाचे उतर सांगता परगटीच जाय. हें सत आमी मानून घे जाय आनी सत मानून घेवन आमी कितें करी जाय परगटीच जाय म्हणून. ह्या हर एक जिबेन देवा बापाचे महिमेक जेजू क्रिस्त म्हूण सोमी. होय जेजू क्रिस्त सोमी. हांवें सांगलें जेजू क्रिस्त सोमी. हाजो गूण अर्थ हांवें सांगलें. जेजू म्हूण नांव दिलां कोणाक जल्माल्या मनशाक वय मू. माथेव सुवांजेल अवस्वर 1:21 मॅथ्यू 1:21 कितें म्हणटा. ती एक पुताक प्रसूत जातली. जेजू जल्माल्या वेळार ताका नांव दिलां जेजू. कशें तुमकां नांव दिलां. एंड्रू स्टॅनी जेरी आनी कोण विजय आनी कोण विक्रम आनी अक्रम आनी सक्राम आनी तुकाराम. हय नांवां ती जल्माल्या वेळार दिल्ली. तुवें ताका जेजू म्हूण नांव दवरूंक जेजू म्हूण नांव दवरलां. पूण तो क्रिस्त जाल्लो केदाळा. माथेव सुवांजेला 16:16 तो क्रिस्त जाल्लो. जल्माल्या वेळार तो क्रिस्त न्ही तो जेजू. तो क्रिस्त जाल्लो केदाळा ऐका. सिमोन पेद्रून जाप दिवन म्हळें तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. पूण तो क्रिस्त जाल्लो केदाळा जाणात कितें तुमी. ताका अभिशेक केल्या वेळार मॅथ्यू चॅप्टर 3:16 जेन्ना तो जॉर्दान न्हंयत जुआं बाप्तिस्ता लागीं कितें उदकाचो स्नान घेता सर्ग उक्तो जाता आनी ताजेर पवित्र आत्मो देंवोन येताना जेजू जाता क्रिस्त. तो सोमी जाता केदाळा. जुआं सुवांजेला अवस्वर 20 आनी वळ 28-29 जिवन जावन जो दिश्टी पडटना वो आमचो तोमास तुमचो दुबावी मांव कितें म्हणटा ऐका. तवळ तोमासान म्हळें म्हज्या सोम्या. आसा वाजने कळीत ना. देखीन हांवें ते केलां जेजू क्रिस्तोमी देवाची ती शेळी संवसाराचें पाप काडून आमकां सोडलेली. जेजू क्रिस्तोमी देवाची ती शेळी संवसाराचें पाप काडून. आनी उक्त्यान सांगता हांव तुमकां हे बाळोक जेजू म्हण पळय दन रावल्यात पळय ते खाली जेजूक मात दन रावल्यात. क्रिस्ताक तांणी आनी कितें स्विकार करूंक ना. कित्याक क्रिस्त जाल्लो केदाळा तो. आनी पळय कुर्सायल्ल्याक पळय ह्या कुर्सी वयतल्याक ते पळोवन आसात ताका दन खाली जेजू क्रिस्ताक मात ते वळखल्या. सोम्याक ते आनी वळखोनात. मरी मागदलेन पोंडासाशी वचून कितें म्हणटा म्हज्या जेजू कोणें व्हेला म्हणलें गी. म्हज्या
म्हज्या सोम्याक कोणे वेला. असा भाजन की गुटकळीत नात. आज तुवें धैर्यान सांगायचे वय तो जेजू जावन जल्मालो पूण तो क्रिस्त जावन अभिषिक्त जालो. आज रगत व्हरून कुसार मरून सगळ्या मनशा कुळाच्या पातकां खातीर ताणें म्हाका सोडयला आनी तो जाला म्हजो सोमी. जेजू म्हजो सोमी, जेजू म्हजो धनी, जेजू म्हजो सोमी, जेजू म्हजो धनी. मोग दिल्लो जीव दिल्लो सदांच म्हाका सांबाळलो. एकलोच म्हजो सोमी, एकलोच म्हजो धनी. म्हजो जेजू, म्हजो जेजू, म्हजो जेजू, म्हजो जेजू, म्हजो सोमी, म्हजो सोमी, म्हजो सोमी, म्हजो सोमी, म्हजो जेजू, म्हजो जेजू, म्हजो जेजू, म्हजो जेजू, म्हजो सोमी, म्हजो सोमी, म्हजो सोमी, म्हजो सोमी. देखून जेजू क्रिस्त सोमी, जीसस क्राइस्ट माय सेवियर. त्या धर्मात तुवें ताका स्विकार केलाय जेजूक तुजो क्रिस्त म्हणून आनी सोमी म्हणून. देखून सांत पौल कितें म्हणटा रोमाकारांक बरोवन हांव स्वता आनी वळणू रोमन्स 10:9. जेजूस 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 सोमी म्हूण सोमी म्हणून तुज्या वंटांनी तूं परगट उसारशी जाल्या. तो सोमी म्हळ्यार सोडवनदार म्हणून सोडयला म्हणून तो कुसार मारून सगळ्या मनशा कुळाक सोडवून दिवन जिवन जाला म्हणून तुज्याच वंटांनी तुवें उसारीच आनी ताका मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयला म्हणून तुज्या काळजांत तुवें सतमान दिसय आनी त्या जाल्यार तुका कितें मेळटली. आनी खाली जेजू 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 म्हणून पावलो म्हणजे वो भावार्थ तुवें उसारूंक जाय. जेजू म्हजो सोमी म्हणून. देखून कितें वाचलें निमाणें परगटीचे म्हणून ह्या नांवाक हर एक जिबेन देवा बापाचे महिमेक जेजू क्रिस्त म्हूण सोमी. जेजू क्रिस्त म्हणून सोमी. पळय आनी हे म्हज्या वर्सांनी ओ अनेक आज नवें शिकयलें न्ही हें पुस्तक सांगता. हर एकल्यानी परगटीचे जेजू क्रिस्त म्हणून सोमी. आनी तो कित्याक सोमी म्हणल्यार हेच्या पयल्या वचपांत आमकां कळटा. कित्याक जेजू जाला क्रिस्त तो कित्याक जाला सोमी म्हणून हेच्या पयल्या वचपांत आमकां कळटा. इसाया मुखांतर ताणें केल्लो प्रवाद आज जेजू थंय कसो जारी जाला ऐका. आयझाया चॅप्टर 50:4-7. इसायाच्या बुकांत आवसवर 50 4 to 7. सर्वेस्परसो सेवक. सर्वेस्परसो सेवक देवान धाडलेलो सेवक. देखून तो गाडवाचेर बसलो न्ही गोड्याचेर. पळय कितलो खालतो जालो. सेवकाचें रूप गुलामाचें रूप. देखून तांकां प्रवाद आमकां पयलें सांगून दिलां. वडोवले सांगलें सेवक गाडवार बसून येतलो शांतीचो राय शांतीचो कुंवार. आनी हांगा हे बरयलां सर्वेस्परसो सेवक. तकलेल्यांक धैर्य दिवचें एक उतर सांगूंक हांवें जाणा जावच्याक सर्वेस्परा देवान म्हाका एका शिसाची जीब आतां दिल्या. जेजून एका सेवका बरी कशें तो जियेला. कशें हें उतार प्रवाद्या मुखार दिल्लें उतार तें जारी जालां सारकें जालां. कित्या खातीर तो आयिल्लो. पयली वळ कितें म्हणटा तकलेल्यांक धैर्य दिवचें एक उतर सांगूंक. आस आमकां पळय इतलीं जाणां आमी इतलीं वर्सां जावन हांगा देवाचें उतर आयकोन येता आयकोन आसा हांव. थकलेलीं जावन आयिल्लें हांव. खंय ती बेजारांत आमी आयिल्लें हांव. ह्या पिड्या शिड्यांत आमी आयिल्लें हांव. एकसुरेन जावन आमी आयिल्लें हांव. सलवून आमी आयिल्लें हांव. निराशे जावन आमी आयिल्लें हांव. ह्या पातकांत पडोन म्हणल्यार बरी आमी आयिल्ल्या वय मू. पूण आज धैर्य दिलां कोणें. तकलेल्या तुका आनी म्हाका आमकां धैर्य दिलां कोणें. आमकां हाळू केलां कोणें. हांव धैर्यान सांगता म्हाका धैर्य दिलां ताणें. म्हाका धैर्य दी जेजू म्हाका भियोंक लायनाका. म्हाका करपा दी जेजू म्हाका पयस करनाका. म्हाका धैर्य दी जेजू म्हाका भियोंक नाका. म्हाका करपा दी जेजू म्हाका पयस करनाका. आतां म्हाका म्हणून हांव खाली उक्त्यान साक्ष दिता तुमकां. हांव जेजूक वळखुच्या पयलीं हांव थकलेलो आसलो. हांव निराश जावन आसलो. देजस्पर जावन आसलो.
गुलाम जावन आसलो ह्या संवसाराक कित्याक म्हळ्यार संवसाराच्या पुराय रिती रिवाजांक नियमांक कायद्या कानुनाक आमी गुलाम जावन आसलो. पूण आज म्हाका धैर्य दिलां कोणें, म्हाका सोडयलां कोणें, सुटका दिल्या कोणें. बेश्टेंच न्ही म्हज्या कंतरांनी हांवें तुमकां दिलां. जेजू आयला जिवीत जावन, जेजू आयला उजवाड, जेजू आयला आमकां सोड, जेजू आयला जिवीत जावन, जेजू आयला उजवाड जावन, जेजू आयला. आनी जर तर हांगा कोणी बसून आसल्या पैकी तुमकां आनीक सुटका मेळोंक ना जाल्यार तुमी आनीक जेजूक वळखोंक नात, तुमी आनीक जेजूक स्विकार करूंक ना, तुमी आनीक जेजूक संपूर्ण तरान तुमचो कन्न घेवंक ना. केला तर ना कंत, ना बेजाराय, ना भिरांत, ना कवजेनी, ना कांत. वडोली भावान सांगलें पीड आसा पूण पिड्याक आमी भियेना. पिडे शिडेक भियेना, वायटा वेगनाक ना, म्हजो जेजू धांवोन येता उलो मारतना. पिडे शिडेक भियेना, वायटा वेगनाक, जेजू धांवोन येता उलो मारता. जेजू म्हजे सांगात सदांच आसा, जेजू म्हज्या गरजान म्हाका पावता. जेजू म्हजे सांगात सदांच आसा, जेजू म्हज्या गरजान म्हाका. धैर्य दिवचे उतार ताणें दिलां धैर्य. आतां तांकां वस्ते रे वेळार ते इनर रिलिंगांत आनी थोडी हांगा आसात, हांगा तावन भायर गेल्ले थोडी आसात. ते इनर रिलींग सारकें न्ही, ते डिलिव्हरन्स सारकें न्ही, ते हांगा पळय परतात गायन करचें सारकें न्ही म्हणून थोडे आसात हांगा सैतानाचे दाला आले तिके जागृत रावा. हांगा जेजू आमकां सारकें संपूर्ण तरान सुटका दिवंक कशी व्हरता, स्वतंत्र करूंक कशी व्हरता, हाळू करूंक कशी व्हरता. पूण मोदें सैतानान तांच्या दालाल्यांक धाडलें आसा तिके जागृत रावा. नाजाल्यार तुमची परिस्थिती हांवें सांगलां पयलींच्या प्राय 7 वांट्यांनी भिरांकूळ जातली. कित्याक हांगा देवाचे उतार येता येताना सांगायचें पडटा म्हाका तांची परिस्थिती कशी कुसाड्याची जाल्या. देखून तुमकां ती शांती समाधानान जिवंक सोडिनात, ह्या जिवच्या एकवटांत रावंक सोडिनात. थोडी सिक्के जागृत करा, नाजाल्यार पळय तुमी जोडिल्लें तें परतून भियेतात, तुमी परतून तुमी संपडटात वायटांत, परतून कोणाच्या घासांत पासांत शिरकोन तुमी मागीर पयलींच्या वनी तुमची परिस्थिती भिरांकूळ जाता. देखून ह्या जेजू सरशी रावा, जेजू सवें आनी जिवीत जोडा. मातणी आनी कितें बरयलां? हांवें जाणा जावच्याक सर्वेस्परा देवान म्हाका एका शिसाची जीब दिल्या. शिसाची जीब, शिसाची जीब कितें करता? दनया विशयान उलयता. शिस कोणा विशयान उलयता? शिस कोणाक महिमा दिता? धाडलेल्याक महिमा दिता. आनी जेजू कोणाक महिमा दिली? कोणाक अर्गां दिली? लुकास एवांजेला वचपा 10:21, लूक चॅप्टर 10 and verse 21. लूक 10:21. तेच घडये जेजू पवित्र आत्म्या थंय संतोषान बरोवन म्हणालो, बापा बापा सर्गा संवसाराच्या दनया, बापाक उलो मारता. बापा सर्गा आनी संवसाराच्या दनया, जाणटे आनी बुदवंत तावन लिपोवन दवरल्यो ह्यो संगती ल्हानांक तुवें उगडाप केल्ल्या खातीर हांव तुका अर्गां दिता. पळय जेजू अर्गां दिता बापाक एका शिसा बरी. देखून म्हाका शिसाची जीब दिल्या, वर्णूंक वर्सूंक ना वाडोवंक न्ही, दनयाची जीब. देखून जेजू तावन शिकया, तो सेवाक ताजे बरी तुवें आनी हांवें आमी जायचे सेवाक सेवा करतले. एका शिसा भाशेन आपणाक चीत दिवंक हर सकाळी तो म्हजो कान जागृत करता. मात्र न्ही, शिसान कितें करीचें? आपयतना न्हिदून आसले दाब दिताय. आतां म्हणजे कोणाचें काम करताय तो, तुका आपयतना तूं वचून धांवाचें की नाका? येस सर, हुजूर कितें म्हणटात? जी हुजूर, हां जी. तितले आमी अलर्ट आसूंक जाय. म्हणजे हांगाय आमी खरें शिस वय जाल्यार देवाच्या उतराक आमी तितले चीत दिवन आसायचे, कान दिवन आसायचे. जेजूचे खरें शिस म्हळ्यार ते. जेजू म्हळें न्ही जुवांच्या वांजेलांत सर 8:31, म्हज्या ताळ्याक तुमी पाळो दी जाताले. ऐका ऐका, जॉन 8:31.
आपणाक सत मानतेल्या जुदेवांक जेजून जेजून म्हळें, म्हळें म्हज्या उतरांक आं, तुमी खाल जावन चलशात जाल्यार चलशात जाल्यार काल जावचें म्हळ्यार चीत दिवची, त्या उतरांक चीत दिवची, कान दिवचें, आयकोवचें. तेका नांग पाटी एका शिसा भाशेन आपणाक चीत दिवंक हर सकाळी तो म्हजो कान जागृत करता. देखून शिसांनी जागृत आसा जे आयकोंक क्या दाळ उलो करता म्हणून न्ही. सामुएल उठलो 3 फावटी सामुएल सामुएल म्हणना न्हिदलो गी गोरेवन तक्षण शीस म्हळ्यार तसो, सेवाक म्हळ्यार तसो. सोम्याच्या सेवेंत आसल्या म्हाका खंयच्याय घडी उठाचे धांवाचे. सर्वेस्परा देवान म्हजो कान उगडला आनी हांव उपराटोंक ना, हांव पाटी सोरोंक ना. देवाच्या उतराक उपराट नाकात, विरोध वचनाकात. देवाचे उतर सत म्हणून मानून घ्या, नाजाल्यार तुमची जिणी परतून येतात. 6 जाण आसात, हांव उक्त्यान सांगता, आनी देवाच्या उतरांचे तर्क करतात. देवाच्या उतरांक जेजूत म्हणटा उपराटोंक ना, आमेन म्हणाचे, तशेंच जावं म्हणाचे, मरयेन म्हणल्या बरी. तुज्या उतरा प्रमाणे म्हणजे नाही. देवाचे उतर केदीं कसो परीक्षा करूंक वचनाकात. तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हणजे तें जावं, तो सत म्हणून मानता, म्हजे ताळो पाळो दितालो सत म्हणून मानता, ताका सत कळीत जाता, तें सत ताका सुटका. 6 जाण आमकां आनी कितें दुबाव. डावट यू आर आउट, कितले फावटी सांगलां हांवें. बिलीव यू लिव. यू डावट यू आर आउट, बिलीव यू लिव. दुबाव करताय जालो तुजो दबाव पडलो. पण तूं कितें करताय, सत मानताय, मानान जियेताय. म्हाका मारतेल्यांक हांवें म्हजी पाट दाखयली. तितून पर्यंत तो खालतो जालो जेजू. जर्मानाने मारलें ना ताका, पाटी मारलें ताणें, मारतेल्यांक पाट दाखयली. तितून पर्यंत तो खालतो जालो. कुर्साच्या मरणा पर्यंत उडोवन तो खालतो जालो म्हणून आमी आयकलें. मारतेल्यांक पाट दाखयली. म्हजे खाड ओडतेल्यांक हांवें म्हजे पोले दाखयले. मात्र ताजे खाड ओडतेल्यांक, ताज्या तोंडार थिंपी उडयतेल्यांक ताजे तोंड ताणें दाखयलें. केण्णे आनी थिंपये मुखार हांवें म्हजें तोंड लिपोवंक ना. हय, ताजी खेळकोलां केली, निंदा केली, खेपड्या केल्यो, थिंपी उडयली ताज्या तोंडार, तरी ताणें तोंड लिपोवंक ना. कशें पळय, थोडे फावटी पुलीस धरून व्हरताना तक्षण ती काली म्हणटा तूं आल्यान पळोवन या तुमी. सोरांक या कोणाक धरून व्हरताना ते कालें करता तांचें तोंड ओ कॅमेरा म्हणून कितें पुरो कॅमेरा म्हणून तांचे बुंतून आसा वय मू. आतां पुराय तूं टीव्हीचेर येता, ताजेर येता, सोशल मिडियार येता, पेपरार येता, पुराय कालें करतात, बुरका घालतात, कुट्टू घालतात न्ही. तांचें तोंड दिसून वचो म्हूण. हांगा जेजू कितें म्हणटा, त्या निंदेकी, त्या केपडायांकी, त्या केळकुळांकी हांवें म्हजें तोंड लिपोवंक ना दाखयलें. सर्वेस्पर देव म्हज्या आदाराक येता, देखून हांवें अपमानाची पर्वा करूंक ना. भले सरस्प्रस सेवाक म्हळ्यार अशें, म्हाका तुमचें मान मर्याद न्ही, तुमचें म्हाका सन्मान न्ही. हांगा सरस्प्रस सेवाक कितें म्हणटा, कोण म्हज्या आदाराक येता, सर्वेस्पर देव म्हज्या आदाराक येता, कोण म्हाका मान करता. ओडाल आयकलें मू, सर नांवां प्रास श्रेश्ठ नांव, ताका ती उंच उबारला. कोणें उबारलो तो, कित्याक उबारलो बापा आनी पुताक ती उंच. तो कालतो जालो देखून सेवाका भाशेन तो खरो सेवाक जावन तो जियेलो देखून. आज देखून भाव भयणी जेजून आमकां पयलेंच आमच्या मुखल्यान वचून आमकां देख दिल्या. एका सेवकान कशें कितें करीचें तें सकट केलां. ताजी पाट ताणें मारूंक दिल्या, ताजें खाड ओडूंक दिलां, थिंपी उडयतेल्यांक तोंड दाखयलां, ताजी केळकुलां निंदा करतेल्यांक ताणें करूंक दिल्या, सोडल्या. कित्याक तो जाणा हें सकट केल्ल्या उपरांत ताज्या आदाराक कोण येता, ताका महिमेंत आपोवन व्हरूंक कोण येता, ताका सर उंच आसनाचेर दवरूंक कोण येता, सर नांवां प्रश्रेश्ठ नांव दिवंक कोण येता. तरी हें नाका गी तुका आनी म्हाका. आमकां मनशाची शाबासकी जाय गी, मनशाची वडवीक जाय गी, नाका न्ही. देखून जेजू तावन शिका. जेजू कालतो जालो, क्रुसाच्या मरणा पर्यंत कालतो जालो, देखून बापान ताका हाती उंच उबारला. मात्र ताजें कालतेपण ताणें उतरांनी न्ही करण्यांनी दाखयलें. घोड्यार बसोंक ना, गाडवार बसलो. मात्र न्ही जेरुसलेमांत भितर सरायचें जाल्यार म्हणजे सर्गीच्या त्या राजांत हांवें तुवें आमी भितर सरायचें जाल्यार आमी ह्या भाशेन खालती जावन जियेल्या शिवाय आमी भितर सरूंक जायना म्हणून ताणें आमकां दाखोवन दिलें. मात्र न्ही ताजे बरी निमाणी घडी पर्यंत खुर्साच्या मरणा पर्यंत संपूर्ण तरान देवाच्या कुशेक ताणें खालती मान घाली. देखून ताका सर्गाक उंच उबारला
त्याच प्रमाणे त्याच देवाच्या उतरांक तूं आनी हांव आमी कालतिमान घालता तर देव तुका आनी म्हाका आमकांय उंच उबारतालो. देखून ह्या जिविता खातीर सस्नाचें जिवीत आमी जगचे खातीर संवसारांत आसतनाच स्थान मान पदवी अधिकार आमकां नाका. जेजू बरी कालतीन जावया आनी संपूर्णांत सोम्याच्या सेवेंत आमकांच आमी समर्पीत करया. हें सभाग देव तुका म्हाका आमकां बऱ्या मनाच्या हर एकल्याक देव दिवन दी म्हणून मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.